पयले इन्सिडंट जाला तेन्नाच्यान गोवा पुलीस ह्या केसीचेर आसा आनी आयज मेरेन तेंचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. बाकीचे कोण आहा ते ऑलरेडी इन कस्टडी आसा. ते एक 4 दिसां भितर सगल्यांक हाडलेले. तो उरला ते एकटो उरला तो खंय तरी एब्सकॉंडिंग आसा. सो म्हाका पूर्ण कॉन्फिडन्स आसा की गोवा पुलीस वील एन्श्योर दॅट दिस पर्सन इज ब्रॉट इन. देन द लिगल प्रोसेस वील टेक प्लेस. तुमकां अशें दिसता की लॉ एंड ऑर्डर खातीर कॉलॅप्स जाल्या म्हणून? तशें हांव म्हणूंक शकना कारण दीस इज अ व्हेरी डिफरंट टायप ऑफ सिच्युएशन. ही इंटरनल झगडी आसली सो तेजेर म्हाका चड कमेंट करूंक सोदिना कारण ते सगळे हरशीं म्हणून फ्रेंड. एकूच ग्रुपाचे भुरगे सगळे जाण, सगळे ह्याच वाड्या वयले, सगळे तोंडा वयले भुरगे, सगळे ओळखीचे भुरगे. सो म्हाकाय कळना ही झगडी ह्या लेवलाचेर कित्याक पावली. कितें कारण आसतलें ते गावले उपरांत आमकां कळटलें की कितें आहा. Still let law take its course and I am confident that Goa police will solve this entire thing. तुम्ही तांकां घेवन सीएमा कडेन बी वचपाक आसा? गरज ना. पूर्ण पोलीस डिपार्टमेंटाचो सपोर्ट आसा.